Survate Kitkevia A2. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापूची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सर्वेस्पण तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबडीनो, आज आमी सांतेकाडाच्या 20व्या आयतारान भितर सरता आनी आयच्या आयताराक आमी किरीत भाशेन नित्यान शांती खातीर मागता म्हणजे हो आयतार आमी किरीत भाशेन आमच्या भारताचे पवित्र सभेन नित्यान शांती खातीर भेटयला. कालच्या दिसाक आमी आमच्या भारतांत स्वतंत्रतायेचो दीस मनयला. भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक जायत्यो स्पिचीस भाशणां उलोवपां जालीं आसतलीं आमच्या भारताच्या फ्रिडम स्ट्रगला विशीं. तेच बरोबर स्वता निती खातीर असलीं जायतीं भाशणां जालीं आसतलीं. पूण आमचो देश भाव भयणीनो स्वतंत्र जावनूय जायत्या तोरांनी जिविताच्या बागांनी मनीसकूळ अनितीक सांपडलेलो आसा. मनीसकूळ जिन्सा तोराच्या भाव भयणीनो गुलामपणांत आसा. गरीब दुर्बळ लोक चेपलोली आसात. जायत्या तोरांनी भाव भयणीनो अनीत अन्याय वसता आनी असल्या भाव भयणीनो संदर्भान गरीब दुर्बळ मनीस चिंता ताची चिंतना शिवरलेली आसा. आमचे गोंयचे पवित्र सभेन खातें आसा कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस एंड पीस आनी जायतो बरो वावर हें खातें करता. जिनोस्पाद तोरांनी भाव भयणी आमची अनितीक सांपडलेलीं आसात. जिनोस्पाद तोराचो भ्रश्टाचार फटींगपण चलता ताचेर भाव भयणीनो किरीत आपलो थाडो उखलता. द चर्च बिकम्स द वॉयस ऑफ द वॉयसलेस. आमी क्रिस्ती पोरजां आनी आमचें नवें गवळीक वरस किरीत भाशेन आमी जेजूचे गोवाय कशें जेवपाक आव्हान दिता. आमी जेजूचे विटनसीस कशें म्हणटच आमी भाव भयणीनो जायत्या लोकां मदेकाक थोडीशीं क्रिस्तांवां कातोलकांक आनी जेजूचे आमी भाव भयणीनो दूत कशें ह्या समाजाक नवी दिशा नवो हावेस दाखोवपाक आमकां जेजून आपयल्लीं आसात. पूण केन्नाय केन्नाय आमी ह्या दुसऱ्या लोकां बरोबर पोरचे बरोबर आमी लोटोन गेल्या. आमी भाव भयणीनो अनितीक बली पडल्या. असले सबार पात कवळकून घेवन देवाचे काकलुतीक बोगसण्याक आमी सगळीं तयार जावया. सगळीं बरोबर देवाची काकलुतीक उलो मारुया. हांव बातकी सोर्बुदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कडेन हांव चारून सांगता. मनाची दोन तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भागिवून सदांच सांगवार मोरी सगळ्या दिवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सोर मुद्विदान दिव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्न जिविताक पावूं. आमेन.
स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया पोतवेदार देवा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या गोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता मग देवा ओ स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सोम्याचे येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाची शिर्डी तू संसाराचे बाकाटा आमची गागलूत तू बापाच्या हुस्म्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा ओ स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इश्वर एकलोच तूं परमेश्वर स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थ्यां देवा आमच्या मोगाल बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसना आसलेली वोडती देणी तुवें तयार केल्या सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्यान आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी पुरी आमची आशी वोडतींक तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागता आमच्या सोब्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो दिव तुजे सोब्यान पवित्र आत्मेच्या एकपोंडान जी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुरवेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बोश्टाय नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या कोरारा पोरमणे जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरान संतोसायतलो. तांचे होम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या परसांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतर हें, देवाचे वडुपकार. आमचो स्वभाव सावंदी, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबाईन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सर्वणार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. सबाब, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगोटू संतोसाची गितां गावूं, कित्याक तूं न्याया प्रमाणे
चोट्टी करताय निती पोरमणे करताय पोरजांची मनसुबी पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय जबाब राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं सोबाब राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू भाग्योन पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटयेले वाचप भावा भयणीनो तुमकां विदेशांक सांगता हांव विदेशांचो दोमदूत आनी म्हज्या मुन्यारपणाचो मान हांव राखतां पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावा भयणीक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्यांक थोड्यांक तरी सोडवून मेलोवची कोची तांकां भायरोलेल्या फाराक संवसाराक बोगसोणें फावो जालें म्हणटोच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपणूच म्हणू येत आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना तुमी एका काला देवाची कुशी पालिनासल्यात पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकलूत मेल्ली तशेंच ताचें आतां आयकोनात तीं तुमकां काकलूत मेल्ल्या ती पोल्यून आपुणूय काकलूत जोडूंक पावतलीं सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्ताक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार उद्गाराक उबी रावया Sui solve spora, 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 sui जेजू स्वर्गा राज्याचें शुभ वर्तमान पोरगोडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्साचो पिडा रोग बरो कोत्तालो Sui solve spora, Sui sorbe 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 spor तुमची सोबे आसू तुमचे सोवे आसू मातिवां पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू तुयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांक खोडसरून गेलो आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली सायबा दाबिदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हजे दुवेक देंवचार जोबोर पिडापीड दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शिस्ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागलें तिका तो उपकार कर आनी धाड ती आमची फाटल्यान बोब मारीत येता पूण ताणें परती पाळून म्हळें म्हाका फकत इज्रायल घराण्याच्या सांडलेल्या शेळयां सोरींत हाडला तरी पूण ती आयली ताच्या मुखार सोरपटली तिणें मागलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली गोरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय तिणें म्हळें खरें सायबा पूण आपल्या दोनयांच्या मेजा वेले दोरनीर पडटात ते कुडकें सुण्याचे पेटेय खातात तेन्ना परती पालून जेजून तिका म्हळीं आगी बोड तुजो बाबाण तुका जाय तशें जावं तिची दूख तेच घडयेर बरी जाली
जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, मिसाची सुरवातीकूच आयचो आयतार भारताचे पोवीस सोबीन निती आनी शांती खातीर भेटयला म्हूण हांवें तुमकां उगडापें केलां. आनी भाव भयणीनो, आयच्या ही आयताराची वाचपाक घेवन हांव नियाळ करता आसतना आनी आयचो आयतार केरीत निती आनी शांती खातीर भेटयल्लो आसतना म्हाका एक भोव फाटले घडणेचो उगडास आयलो. भाव भयणीनो, ही घडणी अशी वेता. सावयो एक वो तरणाटो भाव भयणीनो ह्या कारखान्यांत एक फॅक्टरीन एक मेकॅनीक कसो वावुरतालो. आनी भाव भयणीनो, ह्या कारखान्यांत फॅक्टरींत सावयो बरोबर दुसरे ताचे बागेले आसलेले जिन्सां दोरांचो वावर करताले. आनी सावयो इतलो एकमतीन फिकिरीन सगळे जबाबदारीन वावर करतालो. सगळे ताचे वडील ताचे अपुरबाय तोखणाय करताले. कुशाल ताचे लागीं आसलेले वडील, पूण ताचे बरोबरचे आळसायेन वेळ सारताले फॅक्टरीन. फॅक्टरींतल्यो थोड्यो थोड्यो वस्तू चोरून घरा वताले, विकताले. सावयोकूय जायते पडटे ओडटाले आपल्या बरोबर भागाक ये म्हूण ह्या कामान. पूण सावयो असल्या तांच्या वायट सांगण्यांक पाळो दिना. आनी भाव भयणीनो, हाका लागून हे बरोबरचे ताका पयस दवरतात. तांकां एक तो तांचे वाटेर आडकुळीचो फातोर जाता. भाव भयणीनो, सावयो आपणाचो काम सगळें मोगान करता. आनी हे भाव भयणीनो, तो इतलें मोगान करता ती पळोवन, सगळे वडील ताचे अपुरबाय तोखणाय करता ती पळोवन हे बरोबरचे ताचे विशीं नाटकाय करतात, निड्डुकाय करतात, ताका किमार करतात. पूण सावयो तांची बेपरवाद. सावयो तांचे त्या सांगण्यांक बोली पडना. भाव भयणीनो, एक दीस अकस्मात हे फॅक्टरीन जंय सावयो काम करता थंयसर भाव भयणीनो एक मोठो व्हडलो उजो जाता. आख्खी फॅक्टरी लासून गोबोर जातात, सगळी वस्तू कोबार. आनी भाव भयणीनो, सगळी तपासणी जाता तेन्ना सगळे बरोबरचे सावयोक बोटां दाखयतात. सावयो तो रिस्पॉन्सिबल म्हूण, सावयो जापसालदार म्हूण हो उजो जावपाक फॅक्टरीक आनी फॅक्टरी कोबार जावपाक. सावयो तितलो गिरेस्त भुरगो न्हय, दुर्बळ भुरगो. आपणाची कसलीच चूक ना, आपणें कांयच करूंक ना म्हूण आपूण निरपराधी म्हूण सांगता, पूण कोणूच ताचें आयकनात. आनी भाव भयणीनो, ताचेर पुलीस कंप्लेन घालतात. ताका सिरियसी वेलो निकडायतात. आनी शेगी भाव भयणीनो तपासणी करून सावयोच केरीत रिस्पॉन्सिबल, जापसालदार उजो जावंक म्हूण तांकां गोमून येता. सावयोक बणगोणीन घालतात. सावयो लागीं पयशे नात, तितली ओळख ताका ना. आपूण निरपराधी म्हूण सांगता, बणकोणीची कास तो बणकोणीन भोगता. शेकींग भाव भयणीनो, ताचो बणकोणीचो टेन्युअर सोंपता, काळ ताचो भरता आनी सावयो बणकोणी भायर सरतत. भाव भयणीनो, तो गिव अप करिना, आपणाचें झूज चालूच दवरता. आपूण निरपराधी म्हूण सांगता. हाचे ताचे लागीं तो वेता आनी सांगता, हांवें कांयच वायट करूंक ना. जेजूचेर भावार्थ दवरून सगळे विस्वासान दिसा दिसपटी जेजू कडेन बळ मागून गोठाय घेवन आपूण इनसंट म्हूण, निरपराधी म्हूण दाखोवंक तो झुजता. आनी शेकी भाव भयणीनो, एक दीस सोत उजवाडाक येता. कितें घडटा जाय भाव भयणीनो, जंय हो उजो सुरू जाल्लो, सावयेच्या जाग्या लागीं जंय तो काम करतालो, थंयसर हे ताच्या बरोबरच्या भावांनी कितें तरी एक चूक ताच्या मेशिना सरशी करून दवरलेली. जेन्ना टी ब्रेक पडलेलो, च्या पिवंक ब्रेक पडलेलो तेन्ना सावयो चायेक गेल्लो तेन्ना ताच्या बरोबरच्यांनी
थंयसर कितें तरी मेशिना लागीं चूक करून दवरली आनी जेन्ना सावयन मेशीन स्टार्ट केलें तेन्ना शॉर्ट सर्क्यूट जावन सगळी फॅक्टरी कारखानो लासून गेलो. भाव भयणीनो, सावयन जिवीत सोंपें जावंक ना. जायतें उणेपण ताका भोगूंक पडलें समाजा फुडें. पोरजे मुखार कितली लॉस ताका जाली, भणकोण ताका फाव जाली, पूण ताणें जेजूचेर विस्वास सोडूंक ना. जेजूचे बाबा टीर गोट ताणें दवरलो. भणकुतलो भायर सरून पर्यान ताणें बोड घेतलें, गोठाय घेतली जेजू कडल्यान आनी फुडें गेलो आनी सगळी सोत न्हीद ताणें एकमेक उजवाडाक हाडलें. मोगाचे भाव भयणो, न्हीद जावन आसा बुनयाद समाजीक जिविताची आनी शांती जावन आसा बुनयाद संबंदाच्या जिविताची. आनी जेन्ना भाव भयणो न्हीद ना तेन्ना एकवट ना, एकचार ना, कुशालकाय ना, उदरगत ना. भाव भयणो, खऱ्यांनीच आज समाजान सोबार तोराची उणीत उपरासलेली आसा. एके भाशेन भाव भयणो वायटो आपली गोमटी दाखयता. वेता थंयसर भ्रश्टाचार, वेता थंयसर फोटिंगपण. आनी भाव भयणो, प्रामाणीकपणान मनीस चलता तो घुस्पल्लो आसा, तो दुबावल्लो आसा. कित्याक फोटिंगपण करतात, चोरतात, नागयतात, ते अदीक फ्लारीस जातात, प्रॉस्पर जातात, प्रॉस्परस जातात अशें भाव भयणो चिंतात. पूण आयज पयल्या वाचपान इजायज प्रभाती सांगता, देवाच्या नांवान न्हीद सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात. कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या, म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. फुडें तो सांगता, सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवांचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशाक मुणगे 7वो दीस बस स्टँड आसतना पाळटात. तितल्यांकूय म्हज्या कोरारा पोरमण जेता तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. खंय तो पवित्र दोंगर भाव भयणो? आमचो पवित्र दोंगर नवें जेरुजालेम, द न्यू जेरुजालेम. म्हणजे स्वर्गार देवान आमकां भाव भयणो मुकुट दवरला. ह्या संवसारांत भाव भयणो आमचो एक पुरुमेंताचो काळ, पुरुमेंताचो वेळ कसो. हे संवसारांत आमी भाव भयणो जेजूची शीस कशी जेवपाक जेजून आमकां आपयल्यान. आनी जेजू ह्या समाजान संवसारांत एक खोमीर जालो, तशी जेजून आमकांय भाव भयणो आपयलेली आसात. ह्या समाजान आमी दुसऱ्यांक उजवाड दाखोवपाक, नवी दिशा दाखोवपाक, नवी नदर दिवच्याक भाव भयणो हें आमचें कार्य. आनी ह्या गवळीक वर्साचो भाव भयणो विशय हेंच करूंक आपयता. क्रिस्ताचे आमी पाटलावदार, विटनसीस, नीज पाटलावदार जावपाक, गोवाय जावपाक आमकां ताणें आपयलेली आसात. आमी गोडी जायते पावटी अशें घडटा तेन्ना घुस्पता आनी चिंता, मजान कितेंय करूं येता. आमी इतलींच आमचें जायतें करूंक जाता भाव भयणो. आयच्या पयल्या वाचपान निमाण्यो वड्यो काय बऱ्यो आमकां सांगतात, म्हज्या मागणे घरान तुमी सगळीं संतोस्तलीं. म्हणजे इजायास सांगता, बापाच्या देवाच्या घरान सर्वेस्पराय तुमी सगळीं संतोश बरीत जातलीं. आनी देव कोण नितीन जियेतात तांचें एके भाशेन ओम येवन वेदीचेर मानून घेतलो. आनी खरेलें भाव भयणो, हें आमी मागण्याचें घर पळयता, हें देव मंदीर. आयज आमकां भाव भयणो कोविड-19 हे पेस पिडीक लागून येवंक मेळो ना. आमच्या घरांनी रावन आमचे मागणे आमी करता, मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेता. आयज घोडी आमी टीव्ही फुडल्यान आसा. खरेलो जेजू भाव भयणो आमचे लागीं उलयता. आनी दर एक याज्ञीक भाव भयणो जेन्ना हें प्रवचन करता तेन्ना हो एक आमकां देवाचो थाळो. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत घेवन पावलो, रोमकारांक बरोवन सांगता, देवान म्हाका विचून काडला. तुमचो विदेशांचो एक दूत कसो. जुदे पोरजेन जेजूची खबर मानून घेवंक ना, पूण जेजून म्हाका एक खडेकान एपोसल कसो, आपोस दूत कसो विचला. ही बरी खबर तुमकां परगट करच्याक, आनी तुमी ती सगळी स्विकारतात म्हूण ताका कुशालकाय भोगता. मोगाळ भाव भयणो, आयचे शुभ वर्तमानांत पळयता आमी थंयसर एक
विदेशी आसा वस्तुरी. कानाची वस्तुरी ती जेजू चडशी आयिल्ली आसा. कितें मागूंक आयिल्ली आसा काय? ती जेजू कडेन मागता, म्हणटा, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. सगळी खालती काय ल्हानबी काय भरून ती येता आनी म्हणटा म्हजी दुवेक देंवचार जबोर पिडापीड दिता. आनी वस्तुरी सगळी खालती काय घेवन जेजू कडेन मागता तेन्ना शीस पडयतात. शीस जेजूक सांगतात, तिका तो उपकार कर आनी धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. भाव भयणो, जी देवाच्या संदर्भान एक वस्तूर एक मान नासलो. तेच बरोबर भाव भयणां पळयता ती एक विदेशी. पूण जेजू भाव भयणो आमी ह्या शुभ वर्तमानान फुडें पळयता हें साल्वासांव लांब रुंद करून दाखयता. म्हणजे साल्वासांव न्हय फकत थोड्यांकूच पूण सगल्यांकूच तिचो बाबाट जेजू तपासता भितरले भितर. आमी पळयता थंयसर सुण्याच्या पेट्याचे शब्द कशे वापरलेले आसात. आमकां दिसता जेजून हे वस्तूर एक इसूल केलें काय म्हूण, इन्सल्ट केलो काय म्हूण. ना, जेजू तिचो बाबाट भितरल्या भितर भाव भयण भरून हाडटा. एके बाय तिचे भितरल्या भितर जेजू तिचे सगळें वागता. आनी भाव भयण आमी थंयसर पळयता जेजू हें उलोवन उलोवन ती वस्तुरी आपणाचे फाट सोडिना. आपणा लागीं सगळी कालदिकायेन मागता विस्वासान बाबाटान पळोवन. जेजू तिचो बाबाट वाकाणटान म्हणटा, आगे वोट तुजो बाबाट, तुका जाय तशें जावं. आनी भाव भयणो, तेच घडये वस्तुरीची दू बरी जाता. मोगाचे भाव भयणो, आयज आमी निती आनी शांती खातीर भेटयलो आयतार पाळटा आसतना आयची वाचपाक आमचे भितर एक बाबाटाची बी घालता, बाबाटाची कीट पेटयता. आमकां जेजून भाव भयणो बावतिजम दिसाक बाबाट दिला. आनी आमी सगळीं हे बाबाडतानच हे संवसारान पावलार पावल मारता, तांच मारता. आशेवन लालयोन एक दीस आमी ह्या जेजू चडशीं आसच्या. आनी जेजून आमकां आपणा आपोसल कशी, आपणें शीस कशी करून बावतिजमा दिशी हे संवसारांत घाल्यान हे समाजाक आमी कमीर जावपा, टू बी लेवन इन द सोसायटी. हे समाजाक आमी नवी दिशा दाखोवच्याक. कित्याक जेजून हे समाजान हे संवसारान भाव भयणो ही नवी दिशा दाखयली. आयज जायते मनशांक घुस्पल्लीं आसात. ह्या भाव भयणो कोविड-19 पेस पिडेक लागून जायते लोक जिन्सा तोरांच्या प्रॉब्लेम्सांक सांपडला. जिनोसभा तोराच्यो डिफिकल्टीज, जिनोसभा तोराची भाव भयणो आडकोडी कोस्ट उपरासलेले आसात. तातूंत मोदेकाक देवाक लागीं सोरूंक तांकां इगोर्जेंत येवंक मेळो ना. पूण देवा उतर ती वाचून देवा उतराचे विशीं नियाळ करून टीव्हीच्या माध्यमा उद्देशी मिसा बलिदान ह्या ते यादनीक भेटयतात. ती थंयसर ती वांटो घेतात. ओके, आमचो बाबार्थ घोडे आज आमकां सारको उंड्या सोऱ्या रुपाकाल जेजूक शिवंक मेळो ना. पूण तो जेजू आमकां आपल्या उतरांतल्यान सगळें बळ दिता, घोटाय दिता. सावियो हो तरणाटो भुरगो जेन्ना फॅक्टरीक उजो पेटलो आनी फॅक्टरी सगळी कोबार जाली, तपासणी करून तो जापसालदार ताणेंच उजो घाला म्हूण बोणकोण फावो जाली. बोणकोणीन जेजूच्याच बोर्डान देवा उतर वाचून दिसा दिसपडी ताणें आपलो बाबाट थांजवून दवरलो. आनी शेकींग काळ बोल्ल्या उपरांत बोणकोणींतलो परतून जेजूचो सांगात घेवन तो फुडें गेलो. आनी शेकींग सोत कितें तें ताणें उजवाडाक हाडलें. भाव भयणो, आज समाजान सोत आमी विस्तारतले जाल्यार पयलीं आमी सोत कितें तें सोजमूंक गरज, नीत कितें ती सोजमूंक गरज. जेन्ना हांव नितीचो प्रमाणीकपणाचो सदांच मनीस जाता तेन्ना भाव भयणो म्हज्यान हें जेजूचें बोळ घेवन खंय वायट वचता, फोटींगपण ब्रशार चलता, थंयसर खऱ्यांनीच मोगाचो उजो नितीचो शांतीचो खऱ्यांनीच विस्तारूंक येतलो. म्हाका म्हज्याच भुरगेपणा वेलो एका घडण्याचो उगडास म्हाका येता. जेन्ना हांव सुमार एक 13-14 वर्सांचो भुरगो आसतना कितें तरी म्हाका म्हज्या आवयन इलेक्ट्रिसिटी बील, लायटीचें बील आमी म्हणटा तें फारीक करूंक धाडलो डिपार्टमेंटान. आनी थंयसर डिपार्टमेंटान बरी व्हडली लायन आसली. वाडटे पिरायेचो भुरगो म्हणटा तरणाटो कसो
तिचो लायनींग आसलो एकटी म्हणजे इतली तिडली हें कोण बरयतलो हें कोण कितें मोडचे पयशे हाडूंक ना आनी कितें आनी हांव भुरगो कसो हांवें म्हळें हांव कितें करूं म्हज्या आवयन म्हज्या लागीं हें बील दिलां आनी हे पयशे दिल्यात भाव भयणो आज जायते जाणां ऑफिसांनी कचेरींनी वेळ इबाड करतात आपणाचो वावर सगळी जबाबदारी करिनात जायते फावटी आळसांन वेळ सारतात जायते फावटी वेळार टायमार ऑफिसांत भितर सरनात भाव भयणो आज निती आनी शांती खातीर हो आयतार भेटयल्लो आसतना आमच्याच घरांनी आमी पळोवया कितलीं जाणां आमच्या घरांत आज मेड सर्वंट्स कशीं आसात डॉमेस्टीक हेल्प आमी म्हणटा कोण कोण आमची घरांत जमीन साफ करपाक बासणां धुवपाक वा आनी कितें करपाक येतात जायते फावटी तांकां आमी कोरेलें पाक दिता काय ज्या पागाराक तांकां आमी हाडलोली तितलो आमी पाक दिता काय केन्नाय केन्नाय कितें काम करूंक आमी हाडटा तेन्ना तो आमी तांकां दिता काय भाव भयणीनो आज हो आयतार निती आनी शांती खातीर भेटयल्लो आसतना आमी जोण एकलो आमचे भितर वचुया कितलो हांव नितीवंत मनीस कितलो हांव स्वताचो मनीस काय आयज जायते जाणां भाव भयणीनो ह्या संवसारांत अदीक करून गरीब दुर्बळ जाल्लीं आसात कित्याक जाल्लीं आसत काय कित्याक जायते तरांचो भ्रश्टाचार चलता आनी जायते जाणां म्हणटात ह्या समाजांत आमकां आनी जागो ना फकत गिरेस्त इन्फ्लुएन्शियल आस्तीक मनशांकूच देव खंय आसा काय न्हिदला काय असो लोक चिंता असो मनीस काळजांतलो उल्हास भायर काडटा पूण आयचे देवाचे उतर भाव भयणो आमचे भितर एक नवो बरवंसो घालता बाबाड घालता ते वस्तूरेक आमी पळयता थंयसर ती सगळी ल्हानविकायन येता जेजू तिचो बाबाड टोपासतात पळोवपाक दिसता की जेजू तिका इन्सल्ट करता काय म्हूण ना पूण भाव भयणो तिचो बाबाड तो भितरल्या भितर तयार करता आनी तिचे भितर भाव भयणो खऱ्यांनीच हो बाबाड आसा तो पळोवन जेजू तिका वाखाणटा आनी हाचे पयलें वाचप भाव भयणो हांव पळयता कांय बरी उतरां ही इजायस प्रभादी वापुट्टा तुमकां सगल्यांक म्हज्या सर्वेस्पराच्या बापाच्या पर्वतार वतलो भाव भयणो आमी सगलीं आशेता एक दीस स्वर्गार वचपाक आनी भाग्यून पावलो आमी जाणा तो पयलो कितलो पिडाबेळ दिवपाचो मनीस क्रिस्तांवांक जेजू क्रिस्ताक पूण जेजून ताका विचलो आनी जेजूचो काशेलो मोग तो घेवन भाव भयणो सगल्याक गेलो आयचें आमी ह्या वाचपान पळयता आनी विदेशांक परगटलो देवान म्हाका जेजून म्हाका विचला म्हूण सांगता अभिमानान तो सांगता खात्रेन सांगता आमचे सोबे भाव भयणो जेजू आसा आनी जेजू भाव भयणो आमकां समाजान केरीत भाशेन ही मोगाची बियां वोंबपाक नितीची शांतीची बियां वोंबपाक आपयता आज ओनीत जावन जाय त्यांची शांती बिगडून गेल्ली आसा विरून गेल्ली आसा शांती ना आनी लोक आज शांती सोदूंक वेता देवा उतर आमी दिसा दिसपोटी वाचुया नियाडुया आनी देवा उतरांतली भाव भयणो उतरां घेवन आमच्या जिविताक भाव भयणो आमी बदल हाडुया आनी समाजाक एक धाकटुलें पावल मारुया एक धाकटुलो स्टेप आमी घेवया जी ओनीत वचता थंयसर आमी नीत शांती विस्तारून हो समाज हो संवसार एक नवो स्वर्ग आनी एक नवी प्रितो माहीम करून एक दीस आमी सगलीं बापाच्या घरान त्याच जेजू मुखार त्याच देवा मुखार त्याच आमच्या सायबीण माय मुखार सगळे सादां भोगता मुखार आमी सगलीं देवाच्या त्रोना सुरशीं आसूंक आमकांच हे वेदीचेर आमी बापाक भेटोवया आनी ह्याच उंड्या सोऱ्या बरोबर आमची केरीत भितरली बदलणी येवन आमी ह्या समाजाक नवी दिशा दिवन नीत आनी शांती विस्तारून जेचे कोरेले शीस आमी जावन आमकांच आमी बापाक हे मिसांतल्या बापाक उबारुया आमेन. सगळीं आमी आतां आमचो बाबाट उच्चारुया सगळीं म्हणुया सोत मानता देवाक सोर्मोद्वेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक जेजू क्रिस्ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोलो अंकवार मोरी थंय जल्मलो पोंच मेला तेका आनी कोस सोंसले ताका कुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेले मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत सोडलो सोर्मोद्वेदार देवा बापाच्या उजव्यांक बसला
तुवें दान जिवेन मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो सोत मानदां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबींक भक्तांचो एकठांय पातकांची बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासन जिवी आमेन. नित्यान शांती खातीर भेटुल्ल्या आयताराक जेजूची आमी भाव भयणां कशीं जेजूचे आमी खोरेले ह्या समाजान दूत मोगाचे नितीचे जावन आमच्या काळजां मनांत जायती मागणी आसात गरजो आसात ते दे वेळार आमच्या बापाक आमी उक्ती करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गौलीक मुनियारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या जातीच्या देशाच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेले कालीज मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो वा कसलोच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाच्या उदारगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलोलो करूंक सगळ्या मनशांच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेन कश्टतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. ही आमची काल ती मागणी आमी तुजे मुखार आमी हाडल्यान जिनोस्वार तोरांनी आमी उनितीक सांपडलेली आसात आनी उनीत जावन जायत्यांची आमची शांती विरून गेल्या बिगडून गेल्या. बापा तुज्या पुता उद्देशीं तुवें आमकां ह्या संवसारांत केरीत भाशेन घाल्यान ह्या संवसाराक नवी दिशा दाखोवंक हे गवळीक वर्साचो विशय आमकां हेंच करूंक आपयता. तुज्या पुताचें आमी कोरेले शिश्य जावं गोवाय जावं हें व्हड आव्हान फुडें व्हरूंक तुजें बळ गोठाय आमकां जाय. आमचे काळजाचे उमाडे आमी तुका उक्ते केल्यान तुजी खुशी जाल्यार बापा ते आमकां फाव कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. ही आमची काल ती मागणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भेटवणे वेळार गीत घेवया C14.
म्हज्या मोगाल बावबदी आमची बलिदान सोर पदवेदार देवापाक मदत असली जावं म्हूण मागान. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या आदावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचें मोदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पूर्ण तुमची सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुयांक. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुयांक. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परां पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणे देवा, सोर्व गाड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता बगोर. सासणे जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताचे पुनर्जिवनपणाचें प्रोत्तम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतलां. देखून पास सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकां घूट बगूंक आमी बरोबरच्यान रावता. ते पासून आतां दिवदूतां बरोबर तुज्या अजापाची पदवेची दिनवाय काळ जावन आमी स्तुती गायता. Sorgani संसार भोला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता, सर्वेस्पराची नावी येता. ताका सोय सोय, ताका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, तरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणान सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगोन. आपलेच कुशीन कोस मरून सूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक बुडींक. हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात, ती म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पुची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक बुडींक. तुमी सोमेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक गोराचेर गोन पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे बासून सोमेज मनशां बासत तें वारोतलीं. हें म्हज्या उगडासान कुरान. Bavarndans gun purgotoya. Jesu Melo, Jesu Chivonsara, Jesu novia etolo. Jesu Melo, Jesu Chivonsara, Jesu novia etolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडोम आनी ही सुरवणीची काल्स तुका समोर भितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगोन शेवतुले आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो गुडास करून आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवून बापांक फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापांक सगळी यज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी पुनर्जिवनपणाचो बरोबस धरून मेल्यान ते बी आमच्या सगळ्या मोगाच्या बाबू बडीची बी काकलूत करून तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दोया काकलूत कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरी देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजी बागेवन धर्म दुदान सर्व गाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर बागेवन तुजे बाजू बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटू दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं ते जेजू संगता ते जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वनन वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. बाबडीनो जिनोस्वार तोराची अन्याय समाजांत आसा जावं आमच्या गोंयांत जावं आमच्या भारतांत जावं संवसारांत आज ह्या नित्यान शांती खातीर भेटयल्या आयतारा दिसाक आमी क्रिस्ताचे दूत कशें समाजान इल्लें तरी करूंक जेवचे आमी भाव भयणो खमीर जावंक जेजून आमकां आपयल्लीं आसात म्हणटच ही सगळीं चिंतना कल्पना सुमेच्या मागण्यांत गुंतुया आनी मागण्यांत एक तुरो कसो बापाक आमच्या आवडे ओत्रेक आमी सगळीं उबारुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमची इश्टलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायण पडूं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परान सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हेची विधान सवस्काय आमकां दी सुर्गीं सुखांक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वचन ओत्रेकता तर आमकां तुजें उदार काकलुदीन सोर पातकांतली सुटोय सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक सोमे जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक मुळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबाडीचे दीस घाल आनी तुजी कुशीय परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमे शांती सुदां घाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्त शांती वांटुया देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पुडियान असो मी जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या सोऱ्या रुपाकाल आसा हो आमचो बाबाड ह्या समाजान तो एक खोमीर कसो जालो मनीस कुळाक नवी दिशा नवो बरवसो नवी नदर ताणें दिली ताणें आमकां सगल्यांक आमंत्रण केलां आपणे गोवाय कशें समाजाक नवी दिशा नदो दिवच्यान तो शांतीचो कुंवर तो नितीचो कुंवर निधी खातीर कुर्सार तो उमकळ्ळो मेलो आनी जिवन जालो ह्या उंड्या सोरपाकाल जेजू आमच्या काळजांत येवन आमकां बदलूंक सोदता ह्या समाजाक नवी दिशा दिवंक तो आमकां पाठयता बाबार्दां जेवणाक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कितके येवया D40.
favor naslo ang so Jesu Jevon salo ang chihagmig bukit palo Jesu ligituye ot moduga kivuk rauda Jesu ligituye ot moduga kivuk rauda surgin chevon Jesu dita aplikut mas suburbita neva medro apun sada amamuncak kabukita Jesu ligituye ot moduga kivuk rauda Jesu ligituye ot moduga kivuk rauda प्रार्थवियांग कोणवळ्या बापा या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिबे सांदी कशें आमी वाडटा संवसारान ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं ही आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं आमेन सर्वेस्पूर्ण तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं सूर पदवीदान दिव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यान क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार शेवटाक गीत घेवया F20 संसार सोपो बोलया तुमची सांगाती आवासा संसार सोपो बोलया तुमची सांगाती आवासा बापान म्हाका धाडटा तसोच तुमकां धाडटा पुवी आत्मोकेयात ताच्या बोलां सुखी देसा देसान सोगल्याक मोचे गोवाय जायात संसार सोपो पुर्या तुमची सांगाती आवासा संसार सोपो पुर्या तुमची सांगाती